नमस्कार. कोंकणी भाशा मंडळ ह्यांनी आयोजित केल्लो युवा महोत्सव हो 24वो युवा महोत्सव हांगा सेलिब्रेट करता धारबांदोड्या. हांव कोंकणी भाशा मंडळ अध्यक्ष चेतन आचार्याचे देव बरें करूं म्हणटा. हो धारबांदोडा तालुका गोंयचो 12वो तालुका नवीन तालुका फाटली 6 वर्सां जालीं हो तालुका जावन आनी आयज ह्या तालुक्याक युवा महोत्सव घडोवन हाडून अख्खील गोंयच्या युवा भुरग्यांक ह्या धारबांदोडा तालुक्याचें दर्शन जातलें. आमकां एक संदी मेळटली त्या युवा भुरग्यां भितर मिक्स जावन फुडें सरपाक. वा धारबांदोड्या तालुका आनी खास करून मोल्या आनी कुळ्या हें देव देवतेचें, तशेंच आमचे दुधसागर वॉटरफॉल, तांबडे सुर्ला, मल्लिकेश्वर देवस्थान अशी विविध देवस्थानांनी विविध दोंगरांनी असो हो नटलेलो मोल्या आनी कुळे गांव आसा. आनी ह्या गांवांत आमचे गोंयकार युवा भाग युवा भुरगे 19 आनी 20 म्हणजे 19 तारखेक 10 वरांचेर हेजें उक्तावण जातलें आनी 19 तारीख जावन 20 तारीख म्हटल्यार विविध वाठाराचे युवा भुरगे महोत्सवाक सामील जातले, आपले पार्टिसिपेट जाल्ले. जवळ जवळ 2500 भुरगे पार्टिसिपेट जावपाचे नांवां नोंद जाल्लीं आसा आनी जवळ जवळ 2 दिसांक 10,000 लोक ह्या उत्सव युवा महोत्सवाक सामील जातले. हांव सगळ्या गोंयकारांचे आनी युवा भुरग्यांचो जो जोश आसा आनी कोंकणी भाशा मंडळ तांकां उर्जा दिता तेजे बद्दल कोंकणी भाशा मंडळाचे अध्यक्ष आनी वांगड्यांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. हे मानाचे सोयरे म्हण हाजीर आसतले. 20 तारखेक परां आयतार दिसाक 5 वरांचेर समारोप सुवाळो जातलो. हाका SBIचे उपसर वेवस्थापक सुयस अस्थाना हे मुखेल सोयरे आसतले आनीक उच्च शिक्षण संचालनालयाचे अतिरिक्त संचालक डॉक्टर जर्वासियो मेंडीस हे मानाचे सोयरे म्हण हजर आसतले. ह्या युवा महोत्सवा भितर आमी आनी एक उपक्रम घेता म्हणटा तो लोकां मुखार म्हळ्यार भुरग्यां मुखार एक रोल मॉडेल दाखोवपाचो जो गरिबींतल्यान आनी त्रास काडून वयर सरल्यात अशा लोकां दोग जाणांचे आमी इंटरव्यू घेतात. ह्या वर्सा आमी ह्या गांवचे सुपूत संचालक उदय गांवकार, शिक्षण संचालनालयाचे सहाय्यक संचालक उदय गांवकार आनीक कॅम इंडस्ट्रियल सर्विसीसाचे कायतान फर्नांडीस हांचे आमी मुलाखत घेतली.